ॲज ए ट्रायबल अर्बन मिनिस्टर नंतरच्यान ट्रायबलाचें हीत प्रोटेक्ट करप ही म्हजी जबाबदारी आसा आनी ती जबाबदारी हांव सुरवाते साकून जे ट्रायबल उपमंत्री जालो त्या दिसा पासून हांवें ताजो फॉलोअप करप आनी बाकीचा करप आसा न्ही ते सातत्यान कंटिन्यूस हांवें दवरलें आतांय करत चालू आसा जे लास्ट जे बाबा डॉक्युमेंट्स जे जाय आशिल्ले ते पयलीं आमी सबमीट केला पक्षांनी त्यामुळे लॉ मिनिस्ट्री वचप तेंचे केंद्रांत सगळे गजाली समजून घेवप त्यानंतर आमी बाकी तेंची एकदा म्हायती आसा ती गोंय सरकार माननीय मुख्यमंत्री बाकी सगळ्यांक घेवप ताजे नंतर उपरांत आमी आमचे होम मिनिस्टर अमित शाहजी मेळप हे सगळे प्रक्रिया हांव सातत्यान करीत आसा म्हणजे जी गोश्ट म्हणजे इतले वर्सां आमी फॉलोअप करता ती जावपाक जाय सगळ्यांचीच मागणी आसा आनी मागणी म्हणटा ती हे न्ही म्हणजे रास्त मागणी म्हणजे ती रास्त मागणी ती फुलफील करप ही ट्रायबल वेलफेअर मंत्री म्हजी जबाबदारी आसा ती हांव सातत्यान हांव करत आसा म्हणजे कांय जाणांक ताजे म्हणजे अडचण वेगळी करता कांय जाण पण ॲज ए ट्रायबल वेलफेअर मंत्री ह्या नंतर ती जबाबदारी म्हजीच आसा आनी हांव करत आसा आनी हाज्या फुडें ते करत आसता ह्या हेका मेळटले टिकेट मेळटली एसटी हेका रिजर्वेशन मेळपाचे आसतना जे प्रयत्न करपाक मेळपाक जाय ते प्रयत्न आतांय म्हणजे हाजे पयलीं आतांय चालू आसा मेळपा जाय काय मेळटले काय म्हणटा मेळपा जाय हे बरोबर मेळपाक जाय हेच खातीर जे प्रयत्न करपाक जाय 100% प्रयत्न हांव करता कितलीशी सिटां तुमगेली हे जातली एसटी रिजर्वेशन गोंयाक मेळटलें काय ना हे म्हणटा 2017 म्हाका पुराय खात्रेसा मेळटली कितलीशी तुमी आतां मागला सिटां कितें सिटां आमी फागल मेळना ती अशी म्हणजे ती एज पर एसटी पॉप्युलेशन हे आसा न्ही पर्संटेज आसा न्ही पर्संटेज आतां आमकां तें दिसता की आमकां ती 4च सीट मेळटा कळ्ळें तुका आनी ती 4 सीट सुद्दां म्हाका जाय तुका जाय अशी मेळना ती त्या एवरेज खंयच्या मतदारसंघात कितली पॉप्युलेशन आसा त्या पॉप्युलेशनचे बेजार पण मेळना जाल्यार तुमचो रोल कितें आसतलो कितें तूं मेळना जाल्यार आत नकारात्मक कित्याक करता हांव म्हणटा अजून मेळटा म्हणजे पॉझिटिव्ह आसा न्ही हांव मेळटा म्हणटा वॉट इज द रेशो कितली पर्सेंट उरपा जाय कितें एसटी पॉप्युलेशन कितले पर्सेंट उरपा जाय पर्सेंट उरपाचें येना म्हणजे पर्सेंटेज पयलो दुसरो तिसरो चवथो Like, subscribe, and get notified.